हांव सिद्धनाथ बुयांव, अध्यक्ष स्वरमंच मडगांव. स्वरमंच मडगांव तर्फे ह्या वर्सा आमी 13 जुलैक अशी भरगोच अशी कार्यावळ दिसभराची दवरपाची केल्या आनी ताजी माहिती आज आमी तुमकां दितात. ह्या कार्यावळीन दिसभर म्हणजे सकाळ फुडें कार्यशाळा धरिल ते म्हणजे सकाळी 9 वरांचेर धरिल ते कार्यशाळा धरिल ती रातची 9 वरां पर्यंत बरी संगीताची कार्यावळी जातल्यो. संगीताचे सोलो वादन जातले आनी कांय ज्येश्ठ जे आमचे कलाकार जावन गेले तांचे स्मरणार्थ आमी ही दिसभराची तांच्या नांवान आमी ही कार्यावळ करतात. Clearance sale now on at Urban Concept and Interiors. Big discounts on display items, indoor and outdoor furniture. Custom designs available at our factory outlet. Visit us at Satyavati Building next to Indian Overseas Bank, Gogol, Margao. Call us at 9958733688 or 9457658778. म्हणजे बरोबर आसात म्हजो इश्ट बाब यतीन तावलीकर जे आमचे स्वरमंचाचे मेंबरी आसात ते ह्या सगळ्या कार्यावळीचे संयोजक जावन आसात आनी ताजी फुडली माहिती ह्या कार्यावळीची सविस्तर तुमकां यतीन बाब दितले. नमस्कार. स्वरमंच मडगांव ही जी संगीत विद्यालय आसा हाजे तर्फे ओनू आमचे अध्यक्षान सांगले तशें स्वरमंच संगीत महोत्सव म्हण संपूर्ण दिसाचो एक संगीताचे कार्यावळीचे आयोजन केल्ले आसा आनी ही कार्यावळ आयतार दिसा 13 जुलय ह्या दिसा रवींद्र भवन मडगांव हाज्या परिशद सभागृहांत संपन्न जातली. ह्या महोत्सवाची पयली जी सुरवात जातली ती म्हणल्यार स्वर्गीय माधव पंडित स्मरणार्थ पयली सत्र आसतलें आनी ह्या सत्राचें उक्तावण सकाळ फुडें 9 वरांचेर दिवली पेटोवन सुरवात करतले. हे सत्र जातलें की व्यावसायिक गायक जातलो जाल्यार किंवा व्यावसायिक वादक जातलो जाल्यार किंवा व्यावसायिक संगीतकार जातलो जाल्यार आमकां आयच्या दिसाक 2025च्या दिसाक जेन्ना हो सगळो स्मार्ट जमानो आसा हातूंत भितर कितें कितें आमकां आसपाक जाय आमचे भितर आनी ह्या विशयाचेर संगीत वादन गायन आनी इवन रिकॉर्डिंग सिस्टम हाजेर आमकां म्हायती दिवपा खातीर मुंबयच्यान खास आमी बरे नामनेचे संगीतकार, नामनेचे गायक, नामनेचे अरेंजर, संगीत संयोजक बाब मिथिलेश पाटणकर हांकां आमंत्रीत केल्ले आसा. ही कार्यशाळा सकाळ फुडें बरोबर 9 वरांचेर सुरू जातली आनी बरोबर 12 पासून ही कार्यशाळा चलतली. ताजे नंतर दुसरी जे सत्र आसतलें तें बरोबर 3 वरांचेर सुरू जातलें आनी दुसरी सत्र स्वर्गीय गान तपस्विनी मोगूबाई कुर्डीकर हांच्या स्मरणांत जातलें आनी ह्या सत्राक आमी गोंयचेच नामनेचे प्रतियश अशे हार्मोनियम वादक बाब दिग्गज बेणे हांचे हार्मोनियम सोलो वादन जातलें आनी तांकां साथीक आसतले वास्तव रिवोणकर हे दोगी जाण आमचे गोंयचे प्रतियश वादक कलाकार. हें सत्र जायना फुडें रोखडेंच आनी एक सत्र जातलें. तें सत्र स्वर्गीय खापरुमाम पर्वतकर हांचे स्मरणांत जातलें आनी तातूंत भितर तबला आनी पकवाद सहवादन जातलें आनी हातूंत आमचे गोंयचेच नामनेचे तबला वादक संकेत खलप जे आतां योगेश सेमसी हांचे कडेन तबल्याचें मार्गदर्शन घेतात तशेंच ताजे बरोबर सहवादन आसतलें पकवादाचें तो म्हणल्यार किशोर तेली तेय बी पंडीत सुरेशी तळवलकर हांचे कडल्यान मार्गदर्शन घेतात. हांचे दोगी जाणांचें सहवादन आसतलें आनी तांकां नगमा साथ आसतली ती म्हणल्यार आमचो गोंयचोच नामनेचो हार्मोनियम वादक बाब दत्तराज म्हाळशी हे नगम्याचेर साथ करतले. ही तिनूय सत्र जाले उपरांत सांजचे 5 वरांचेर डॉक्टर सोमनाथ प्रभुदेसाई स्मरणार्थ गोमंत गंधर्व ही टॅलंट सर्च अशे स्पर्धा जातली. ही स्पर्धा आमी पोरीं आयोजीत केल्ली ताका भरपूर गोंयचो प्रतिसाद मेळ्ळो. गोंयच्या सबंद सांगे ते काणकोण, पेडणे, वास्को संपूर्ण वाठारांतल्यान आमकां प्रतिसाद मेळिल्लो पोरूं ताका लागून ह्या स्पर्धेचें आमी परत आयोजन केलां पर्व दुसरें म्हणून. आनी ह्या स्पर्धेक आमची प्रिलिमिनरी रावंड जालो तो प्रिलिमिनरी रावंडांतल्यान आमी 17 स्पर्धक निवडून काडले आनी हे 17 स्पर्धक ह्या स्पर्धेक भाग घेतले. ही स्पर्धा आमी गोंयच्या भुरग्यांकच घेवन करतात. गोंयची पुरती मर्यादीत आसा आनी ही स्पर्धा अंदू आमी थीम दवरल्या की मराठी चित्रपट संगीत. फक्त मराठी चित्रपट संगीतांतलीच गाणी जी जुनी नवी खंयची आसात ते हातूंत भितर सादर जातली आनी ह्या संपूर्ण स्पर्धेक
जो पयर प्रिलिमिनरी राऊंड जाला तातूंतल्यान आमी 17 स्पर्धक जे निवडल्यात तांची नांवां जावन आसात सौमित्र नायक, नित्या नायक, सिद्धी शेणोय, कन्हैया खालेकर, कृष्ण कन्हैया खालेकर, वेद वेर्णेकर, मैत्रेयी नायक, श्वेता गांवस, शुभम नायक, श्रीपाद जांबोडकर, विघ्नेश शिंदे, तेजस वेर्णेकर, दीपांजली पेडणेकर, दीपाश्री शानबाग, प्रतीक्षा सारंग, प्रणव नगरसेकर, अपूर्वा गुळे आणि चिन्मय गैसाद. आमी हे गोंयची आमी जे स्पर्धक निवडल्यात हे अतिशय सुंदर गोड गावपी अशी पळोवन निवड केल्ली आसा आणि ह्या स्पर्धे खातीर आमी मार्गदर्शनय बी जे जजमेंट करतले तेय बी आमी भायलेच गोंयचे भायलेच जज आमंत्रीत केल्ले आसात. तेन्ना हो संपूर्ण दिसभर चलपी संगीत महोत्सव, स्वरमंच संगीत महोत्सव हाचो लाभ गोंयच्या सगळे कलाकारांनी, सगळे रसिकांनी, जे सराउंडिंग आमचे मडगांवचे तशेंच सबंद गोंयभरचे लोकांनी घेवचो आणि हे सबंद आयोजन यशस्वी करचे अशें हांव सगळ्यां कडेन मागता. या गोमन गंधर्व 2 जो पर्व आसा ताचे खातीर संगीत साथ आसतली बाब विष्णू शिरोडकर हांची आणि तांचे जे संगीताचे जे बाकीचे जे आर्टिस्ट आसा कलाकार तांचे बरोबर आणि म्हणून मागता की सगळ्यांनी ह्या कार्यावळीत म्हणजे आमचे गोंयचे जे म्युझिक टिचर्स आसूं अथवा जे नवे संगीतकार आसूं, गायक आसूं, सकाळचे वर्कशॉप तरी कोणी चुकोवचेच न्ही. सगळ्यांनी तुमचे खातीर हे वर्कशॉप दवरिल्ले आसा आणि न चुकता 13 जुलय सकाळी 9 वरांचेर मेळया. देव बरें करूं. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.